प्राइम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक सागर नायकाचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबऱ्यो. शाळा सुरू करपा संबंधातल्या निर्णय 2 ऑक्टोबर उपरांत जातलो. मुख्यमंत्री सरकारान कोरोनाच्या नावान गोय राज्यात चलयला लुटमार, शिवसेनेचो आरोप. सर्वोच्च न्यायालयात वता म्हणटा ती फकाणां, जनतेक फटोवपाची, काँग्रेसीचो आरोप. आता खबऱ्यो विस्तारान. गोय राज्यातल्या वाढत्यो कोरोनाचे केशी लक्षात घेऊन सरकार परत एक फावट 2 ऑक्टोबराक रिव्ह्यू बसका घेतले आणि 2 ऑक्टोबराक उपरांत शाळा सुरू करपा संबंधातले निर्णय जातलो, अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें दिली. नवे शिक्षणीक धोरणाचेरूय भासाभास जाली. नवे शिक्षणीक धोरण 2020 सगळ्या लोकां मेरेन पावयतले जाल्यार सगळ्यांचे योगदान आसचे पडटले, अशी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें मुखार सांगले. हे सगळे दाखयल्या उपरांत सगळ्यांचो व्ह्यू तसो 80-90% लोकांचो 21 तारखेच्यान 10वी आणि 12वीचे स्कूल सुरू करपाचे आशिल्ले. तरी सुद्दां वाढत्यो केसीस लक्षांत घेऊन गव्हर्नमेंटान डिसिजन घेतला की परत एकदां रिव्ह्यू 2 ऑक्टोबराक घेऊन 2 ऑक्टोबराच्या उपरांत स्कूल सुरू करपाचे डिसिजन जे आसा हे 2 ऑक्टोबराच्या उपरांत जातले, ताज्या पयलीं जावचे ना. बट मीनवाईल टीचर्स हे सदांच स्कुलांत आसात म्हणून ऑफलाईन म्हणजे जेंका कनेक्टिव्हिटी इश्यूज आसा अशे 30% स्टुडंट स्पेशली 10वी आणि 12वीचे जर विलिंगली पेरंट तयार आसात, टीचर्स तयार आसात, विलिंगली कोणी एखादो दुसरो वचून आपले नोट्स किंवा टीचरा कडल्यान गायडन्स जर घेता आसात इन कन्सल्टेशन विथ डेट पेरंट्स आणि टीचर्स हांच्या कन्सल्टेशनान तांचे विलिंगनेस जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी तेंकां गायडन्स करचे. 10वी आणि 12वीचो सिलेबस हे लक्षांत घेवन ते जर तेंकां कनेक्टिव्हिटी इश्यू आसत जाल्यार हें गव्हर्नमेंटान म्हटलेलें आसा. त्याचबरोबर ह्या सगळ्यां कडेन डिस्कशन, तेंचे रिव्ह्यू रिपोर्ट्स तेंच्या कडेन मेळटा काय ना हाजेरूय डिस्कशन जालें. बऱ्यापैकी सगळ्या ईडीआयनी परत पीटीएनी आपआपलें मत हें एक्सप्रेस केलें. डेप्युटी डायरेक्टर्स ईडीआय मॅक्झिमम स्कूल्स आणि प्रायमरी स्कूल्स म्हणजे ज्या जाग्यार ऑफलाईन आसा थंयसर वर्कशीट दिवप अशा पद्धतीत सुरू आसा आणि ज्या जाग्यार ऑनलाईन आसा थंय ते ऑनलाईन आणि ऑफलाईन या दोनूय मोडांनी शिकयता. ज्यांच्या कडेन डिवायस प्रॉब्लेम आसा तेंकां वर्कशीट तेंच्या घराकडेन धाडून दिवप पेरंट्साच्या मार्फत अशा पद्धतीत विलिंगली सुरू करता. काही डिफिकल्टीज तेंच्यांनी ज्यो स्कुलाच्यो आसा त्योय तेंच्यांनी एक्सप्रेस केल्यो. एड्युकेशन मिनिस्टर आणि सरकार म्हणून त्योय तेंचे प्रॉब्लेम्स जे आसा हे प्रॉब्लेम्स आम्ही सोडयतले. तेंच्यांनी आपली वेगवेगळी मतां जी आसा ही त्या विशयाचेर तेंच्यांनी एक्सप्रेस केली. द डिस्कशन अबाउट द आमच्या हाजेर जालें तर न्यू एड्युकेशन पॉलिसी हाजेर डिस्कशन जालें. न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचेर हांवें तांकां डिस्कशन तेंच्या इन्स्टिट्युशन लेवलाचेर, तेंच्या झोन लेवलाचेर, तेंच्या एरिया लेवलाचेर, हायर सेकेंडरी लेवलाचेर, तेंच्या असोसिएशन लेवलाचेर डिस्कशन जावपाक जाय. कारण न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 ही सगळ्यांच्या लोकां पर्यंत पावयतली आसत जाल्यार इन्वॉल्वमेंटूय जावपाक जाय. तितूर एडिशनल मेंबर्स जे आसा ते एड केल्या, थोडा फाल्यां पर्यंत ती नोटिफाय जातली. आमी सगळ्या जाणांक न्यू एड्युकेशन पॉलिसीत रिप्रेजेंटेशन जे आसा हे दिल्लें आसा. मागीर काही हायलायट्स जे हांवें न्यू एड्युकेशन पॉलिसी स्टडी केल्ल्या प्रमाणे काही हायलायट्स तेंकां सांगले की न्यू एड्युकेशन पॉलिसीन कितें कितें आसा ताजेरूय डिस्कशन जे आसा हे डिस्कशन तांच्या बरोबर जालें. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम. सरकारान कोरोनाच्या नावान गोय राज्यातून लुटमार चलयला असो आरोप गोय शिवसेनेन केला. मायनिंगेच्या 486 करोड मायनिंग कंपनी दिवपाचो आसा ताचो काय पत्तो ना, मात सरकारान तिजोरी भरपाच्या नावा सकयल कोर्ट फी वाडयला अशें गोंय शिवसेना मुखेली जितेश कामत हाणें म्हळां. न्याय वेवस्था ही लोकांच्या भल्या खातीर आसता, न्हय तर पयशे करपा खातीर. मात ह्या कोरोना महामारी काळात सरकार थंय पयशे करूंक सोदता अशें ताणें मुखार म्हळां. सरकारान हें जें कितें चलयलां तें बंद करचें अशी मागणी जितेश कामत हाणें मुखार केल्या. गोवा गव्हर्नमेंटान कोर्ट फीजी वाडयल्ली आसत. ताणें एक बील पास केल्लें, हालींच तें गॅजेटाचेर आयलां की कोर्ट फीज गोवा अमेंडमेंट बील 2020 हाज्या पयलीं हें अमेंड जाल्लें 2014
आणि इतल्या म्हणजे जवळजवळ हांव सांगू सोदता की हांगा लोकांक पळोवंक जाय मुद्दम म्हणून हांव सांगता की एमेंडमेंट बिलान ताणी जे 2 रुपयाचे जे एप्लिकेशनां करपाक फी आशिल्ली ती फी डायरेक्ट 20 रुपयांचेर व्हेल्ली आसा. 150 रुपयाचे 250 रुपया जे 2 रुपयाची जर 20 रुपया केल्या हाजो अर्थ 1000% फी वाढिल्ली आसा. 1000% ही चडशी हे पळय शेड्यूल 2 म्हाका दाखोवंक सोदता. शेड्यूल 2 फिक्स फीज ही 2 रुपीज आशिल्ली 2014 शेड्यूल टू द कोड फीज गोवा एमेंडमेंट बील 2014 हांगा 2 रुपया आशिल्ली. मागीर ही बी सुद्दां पळय एप्लिकेशन पिटिशन 2 रुपीज 2 रुपीज 2 रुपीज भितर सुद्दां तुमी पळयता सगळ्याक 2 रुपीज 2 रुपीज. मागीर हांगा खंय तरी 150 हे बाकीचे सगळे 2 रुपीज आनी खंय 5 रुपीज आसा. आणि आतां ताणी 2020 शेड्यूल 2A जे एमेंडमेंट बील आसा हे गॅजेटर आयिल्ले आसा ते द कोड फी गोवा एमेंडमेंट बील 2020 हातूंत शेड्यूल 2A हे एमेंड करता आसतना ताणी सेम एप्लिकेशन ऑर पिटिशन आर्टिकल नंबर 1 हाजी 20 रुपीज केल्ली आसा. ताज्या भायर सकयल जितली आसा ती 20 रुपीज केल्ली आसा. सगळ्यो पयशे 2 रुपीजाची डायरेक्ट 20 केल्ली आसा. म्हणजे हाणी जवळ जवळ 1000% वाढयल्ली आसा. 1000% डबल न्ही काय न्ही जाल्यार 1000% ताणें वाढयल्ली आसा फी. हांव ना हे कित्याक दाखयता खुबश्यो फीज हे जे ज्युडिशरी सिस्टम आसता ते आमी समजूंक जाय की ज्युडिशरी सिस्टम जी आसता ती लोकांच्या बऱ्या खातीर आसता ती रेवन्यू कलेक्शना खातीर नासता. म्हणून आज गव्हर्नमेंट अशा थराक पावला की हांगा इकॉनॉमिक क्रायसीस आसा. हांगा लोकांचेर आर्थीक संकट आयिल्लें आसा. गोंयांत जॉब ना, बिजनेस डाऊन पडल्या. अशें सगळें आसतना आयच्या काळांत ते ज्युडिशरी सिस्टमाचो उपयोग ज्या कडेन न्याय दिवपाक जी न्याय वेवस्था आसा लोकांक खातीर न्याय दिवपा खातीर जी संस्था आसा इन्स्टिट्युशन आसा ताजे हे मेंटिंग मनी दे आर युजिंग. की गोयच्या ट्रेजरीन जर पयशे तुमकां येवंक जाय जाल्यार मायनिंगाचे 446 करोड कालचे क्लॉड आल्वारेसान सुद्दां सांगला की 446 करोड हे देणे आसा मायनिंग कंपन्यो. ते कित्याक हे वसूल करिना ती फायल खंय प्रसन्न आचार्य जो डायरेक्टर ऑफ मायन आसा ताणें जेन्ना ती टेबलार जशी दवरिल्ली तशाची तशी खंय ती फायल आसा. ताचे सीएमान सायनूच करूंक ना अजून मेरेन. हांव म्हणटा ती वसुली तुमी कित्याक करिना. सामान्य लोकांच्या फाटल्यान हात धुवून कित्याक पडल्या. म्हणजे सामान्य कोविडाचे नाव घेऊन हे सामान्य लोकांक लुटतात एका तरेन. हे दुसरे हाणी ते लेबर केट स्कॅम तो केलो तातूंत हाणी कितें केलें थंय परत पळोवंक गेले काडले पयशे लोकांचे आनी हांचेच मदल्या कोणाक पॉलिटिशियनांक हांच्या पार्टीच्या लोकांक वाटप सुटले. आनी प्रत्येक गजालीन आमी जर पळयत जाल्यार आज लूट चल्ल्या गव्हर्नमेंटाची कोविडाच्या नांवार. हॉस्पिटलांनी वचत लोकांक सुविधा ना. हांगा लोक मरतात हांचे कडेन बरी सुविधा ना म्हणून ताजेर सुद्दां हांचे कडेन उपाय येवचे ना. खंयच्याच बाबतीन हे निग्लिजंट वागतात की लोकांच्या आयुश्या कडेन जिवना कडेन खेळ चलला. आणि अशा प्रकारे ह्या आता रेटी वाढयतात वता थंय हांच्यो रेटी 1000 पटींनी रेटी वाढयल्या. हांव गव्हर्नमेंटाक सांगूंक सोदता हे जे कितें चल्लां ते ताबडतोब तुमी बंद करा. जरी सरकारान हे कॅपिंग केल्लें आसा तूं म्हणटा की पयली घर ते कशेंय लुट्टाले मागीर सरकार कित्याक आसा सरकारान कॅपिंग सारखें करूंक जाय न्ही. काय तुमी आज आनीक लुटपाक चान्स दिला कॅपिंगाच्या नांवान. आज ते म्हणजे आज जर खंयचे हॉस्पिटल कमी सुद्दां चार्ज करताले आज ह्या कॅपिंगाच्या नांवान ते चड लुटताले जे कमी सुद्दां घेताले ते. ब्युरो रिपोर्ट प्राईम. आता घेऊया एक व्यावसायिक विषय. दिस इज इन्फो मीडिया प्राईम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इश्टानो परिचय ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा कांय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां.
जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच हे सगळे करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय हाव यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथींग ग्रोथ सो फास्ट इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी दिवता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. बसले पळोवन जो तुमकां हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेवन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसा उपरांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबऱ्यो. विमानतळाच्या 4 किलोमिटर वाठारांत बांदकाम करच्या पयलीं नौदळाचो हरकत ना दाखलो दिवपाचो जो नेम आसा ताचो थळाव्याच्यांनी आनी बांदकाम वेवसायिकांच्या बांदकामाचेर मोठो परिणाम जातलो. ह्या बाबतींत जी बसका जाली ती एक नाटक कशें अशें काँग्रेसीचे उपाध्यक्ष संकल्प आमोणकर हाणें म्हळां. ह्या नेमा आड न्याय मागपा खातीर आमी सर्वोच्च न्यायालयात वतले अशें सांगून हे सगळे जण मेळून लोकांक फटोवपाचें काम करता असो आरोप ताणें मुखार केला. पळय आतां हो इश्यू आसा तो आमचो कंटिन्युअसली आतां आमी आयकत आसा. खूब तेप जालो. आयज खंय तरी जो आमचो PDAचो चेअरमॅन आसा आनी तेजे वांगडा जी कमिटी आसा तेजे भितर 4 आमदार आसा ऑन दॅट कमिटी दे रिप्रेझेंटेड. आनी काल हांवें तांचो स्टेटमेंट आयकला PDAचो चेअरमॅन आसा तेचो तशेंच बाकीचे आमदारांचेय स्टेटमेंट आयकला. खंय तरी दिसता की हे लोकांक फटोवपाक सोदता. आयज जे नेवीन जेन्ना सांगलें की बाबा 4 किलोमिटर पर्यंत जे कन्स्ट्रक्शन येतले तेजे लागून तेंचे पर्मिशन जाय पडटले जाल्यार आयज तेंच्यांनी काल मिटींग घेवन एक नाटक केलेले भशेन केलेले आसा. आनी खंय तरी तेंच्यांनी अशें सांगपाक सोदता की ते 4 किलोमिटर नेवी पर्मिशन दिना जे बिल्डर्स कन्स्ट्रक्शन करपाक सोदता तांकां पर्मिशन मेळना. मागीर बाकीचे आमचे जे कोण घर बांदपाक सोदता तांकां मेळना. बट आयज खंय तरी दिसता कितें आयज ही नेवी जी आसा ती नेवी कोणाच्या अंडर येता. आयज ही येता ती डिफेन्साच्या अंडर येता. डिफेन्स मिनिस्टर कोणाचो आसा आयज सेंट्रलाक गव्हर्मेंट कोणाचो आसा आयज गोंयांत गव्हर्मेंट कोणाचो आसा आयज प्रायम मिनिस्टर कोणाचो डिफेन्स मिनिस्टर कोणाचो गोंयान CM कोणाचो आयज सगळे जेन्ना तेंचेच BJP पार्टीचोच गव्हर्मेंट चलयता गोंयान सेंट्रलाकूय तेंचेच लोक आसा जाल्यार आयज हे लोकांक खंय तरी फटोवपाक लागून खंय तरी नेवीक प्रोटेक्ट करपाक लागून हें म्हणटा की आमी सुप्रीम कोर्टान वयता. आरे तुमकां सुप्रीम कोर्टान वचपाची गरजूच ना. आयज तुमी तुमच्या डिफेन्स मिनिस्टरा कडेन चला प्रायम मिनिस्टरा कडेन चला तुमच्या गव्हर्मेंटाचे डेलिगेशन घेवन आमचे गोवा गव्हर्मेंट जो CM आसा प्रमोद सावंत आनी तुमी सगळे जे मिनिस्टर आसा MLAs आसा मुरमगोवा तालुक्याचे हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून तेंचें डेलिगेशन वचून हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाचो. हे लोकांक फक्त लॉलिपॉप दाखोवपाक सोदता फटोवपाक सोदता की आमी सुप्रीम कोर्टान वयतले. आरे
सुप्रीम कोर्टान वचपाची कसली गरज आसा तुमकां? नेवी कोणाच्या अंडर येता? हे पयली नेवीन 20 किलोमिटर म्हणल्यार नेवीन मागीर करून 4 किलोमिटराचेर हाडूं ना, स्वतः जेन्ना 4 किलोमिटराचेर हाडला बाबा तेंचें रेडियेशन कितें येता, 1 किलोमिटर कितें येता, तितलो दवरचो आनी बाकीचो आसा तो लोकांक दिवचो यूज करपाक थंयसर. सो लोकां कडेन फटोवपाची कामां करपाची न्हू. हांव मागता परत हे 4 आमदारा कडेन जे मुरमोगाचे आसा, तशेंच बीजेपीच्या सीएमा कडेन पीडीएचो चेअरमॅन आसा तेचे कडेन मागता, बाबा तुमी तुमचें डेलिगेशन घेवन चला, तुमच्या जे डिफेन्स मिनिस्टर ताका मेळा, कित्याक हांगा हे नेव्ही आसा ते दोनी दे फॉलोइंग द इन्स्ट्रक्शन. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को. देशाचे मान्य पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हाचो आज जल्मदीस, आणि त्या निमतान गोय सरकारान सेवा सप्ताक मनयला. सगळ्या गोयकारांनी ह्या सेवा सप्ताकान वाटेकार जावचे असो उलो गोय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें मारला. मान्य नरेंद्र मोदीजीन देशाक एक नेतृत्व मिळवून दिला, ह्या देशाक नवी उंची आणि नवी भरारी मिळवून दिल्या, अशें म्हणून मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाका वाढदिसाची परबी भेटयल्या. हांचो वाडदिवस, खरें म्हणल्यार ते आपलो वाडदिवस साजरो करिना, पण तरी सुद्दां तेंच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान पुराय देशभर भारतीय जनता पार्टी आनी समेस्त देशवासी तेंचो वाडदिवस सेवा सप्ताह म्हणून साजरो करता. आनी ह्या दिसाच्यो समेस्त गोंयकारांच्या वतीन माननीय पंतप्रधान मोदीजी खूब खूब शुभेच्छा. समेस्त सगळ्या गोंयकारांनी ह्या सेवा सप्ताहात सहभागी जावचे. या COVID-19 महामारी सुद्धा आम्ही सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान मिनिमम 1 तरी सेवा ही आपल्याकडल्या अति दुर्बल घटका खातीर जावची अशी माझी इच्छा असा. त्या निमित्तान सगळ्यांनी या सेवा सप्ताहात भाग घेऊचो आणि अति दुर्बल घटका पर्यंत सगळ्यांनी पावचो. माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी देशाक एक नवे नेतृत्व मिळवून दिला, भारताची जगाचेर तांच्यांनी नव्यान ओळख करून दिल्ली आसा, या देशाक नवी उंची नवी भरारी ही मेळून दिल्ली आसा, आनी नव भारत निर्माण करपाच्या वाटेर तांच्यांनी जी पावलां उचललेली आसा त्यांका खूब खूब शुभेच्छा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विल्यम रॉड्रिक्स, पणजी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विषय. दिस इज इन्फॉर्म मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यावळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोंयांत जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन, ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा, आणि हेच्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक? हाव यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कारवळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ.
तियात्रीस कार्यावळेन तुमका समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी दिवता. फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमात फूड फॉर मोर आणि हांव तुमचे होस्ट श्रेया. टेंशन घेऊन बसले पोळो नजो तुमका, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हासोपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसा उपरांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबऱ्यो. कोरोना महामारीक लागून गोंयांत सगळे वेवसाय बंद आसात, बेकारी वाडल्या, धंदो करपा खातीर वेगवेगळे बँकी कडल्यान लोन घेतिल्ले लोक मात सारके सोंपल्यात. धंदो बंद पडिल्ले ताचे लोन भरपाची परिस्थिती ना. मुरगांव तालुक्यांतले चडशे लोक टॅक्सी धंद्यात आसा, मात धंदो बंद पडिल्ले तांच्या लागीं पयशे ना. बँक्यो आतां लोन वाल्यांकडच्या फाटल्यान लागून मात ह्या परिस्थितींतलो बँकींनी हप्ते कशे भरचे काय असो प्रश्न काँग्रेसीचे उपाध्यक्ष संकल्प आमोणकर हाणें केला. आमचो धंदो बुडलो हे सगळ्यांक खबर आसा, आपूण मुख्यमंत्री मेळून ही परिस्थिती ताका सांगला, मात तरी आसतना आमकां कांयच मजत ही मेळ्ळी ना, आमचे जीव दिवपाचो पाळी आयल्यात, अशें पर्यटक टॅक्सी संघटनेचे सदस्य गंगाराम फडते हाणें म्हळां. सो आयज तेंचे कडेन ताकद ना पयशे भरपाक, आनी तेंचेर गोवर्मेंटान अजून पर्यंत कसलेच डिसिजन घेवना. आनी हे जे रिझर्व बँकान मॉरंटरी अनाउंस केलेले हे फक्त नॅशनलायज बँकीक आसलेले, फक्त नॅशनलायज बँकीक, हे आमचे कॉपरेटीव बँकीक नासले आनी फायनान्स कंपनीक नासले. सो जेन्ना मॉरिटेन पिरियड आसता सुद्दां तेन्ना कॉपरेटीव बँक आसलेली, ते बँकेनी तेन्ना सुद्दां लोकांचे हॅरेसमेंट करून पयशे काडपाचो प्रयत्न केलेलो आसा आनी तेंकां सगळ्यांक एन पी ए म्हणून डिक्लेअर केलेले आसा हे कॉपरेटीव बँकीन. सो स्पेशली जी कॉपरेटीव बँक्स आसा, तशेंच मागीर फायनान्स कंपनी तुमी जाणा सगळे जाण, टाटा फायनान्स, बजाज फायनान्स, लेलन फायनान्स, चोलाटा मंडलम फायनान्स आनी अशी खुबशी कंपनी आसा, तेंच्यांनी सुद्दां तशें केलेलें आसा. आनी आयज ते लोकांक सारके हॅरेसमेंट करपाक लागलेले आसा आनी तेंचे एन पी एकाउंट आसा ते एन पी ए करपाक लागले आसा. आयज पर्यंत गोवर्मेंटान हेच्या बाबतीन कसलो स्टेप घेतलेलो ना, बाबा हांकां प्रोटेक्ट करपाक, ह्या लोकांक खंय तरी मदत करपाक आनी तेंकां प्रोटेक्ट करपाक लागून. आयज जेन्ना रिझर्व बँकेन अनाउंस केलो मॉडर्न मॉनिटरियम म्हणून, लोकांक दिसलें की मॉनिटरियम म्हटल्यार एक ताचो आमकां फायदो जातलो, इन्स्टॉलमेंट भरपाक मेळपाक ना म्हणून स म्हयने पर्यंत. बट आयज मॉनिटरियमाचो असो मिनींग जावन पळय, मॉनिटरियम म्हटल्यार कितें बाबा, जेन्ना तुजो धंदो ना, जेन्ना तुजे कडेन भरपाक ताकद ना, ताकद केन्ना ना तेन्ना बिझनसूच कॉलॅप्स जालेलो आसा जाल्यार तेन्ना ताकद उरना न्हू भरपाक. सो तेन्ना बाबा मनशा कडेन ताकद ना पयशे भरपाक लागून, तेका लागून तेंच्यांनी रिझर्व बँकेन हो अनाउंस केलो कितें मॉरिटोरियम म्हणून. बट हेच्या बाबतीन कितें जालें, मॉनिटोरियमाच्या बाबतीन कितें आसा, बँकी आसा पळय की बँकीक सारकें इन्स्ट्रक्शन घेतलेले ना अशें खंय तरी म्हाका दिसता. आनी बँकेन हेजो एडवांटेज घेतलेलो आसा. आतां 31 जाल्ले उपरांत, 31 ऑगस्ट जाल्ले उपरांत बँकी अशे लोकांच्या फाटल्यान लागलेले आसा आनी भितर कितें जाल्लेलें आसा, हिडन एजेंडा खूब जाल्लेले आसा बँकेचे म्हणून ताणें म्हटलें आपल्याक मोरटे. आतां मॉरिटोरियम पिरियड ताका स म्हयन्याक लागून मेळ्ळो. आतां स म्हयन्या उपरांत आमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता ताका मॉनिटोरियम पिरियड मेळ्ळो तो मार्च, एप्रील, मे, जून, जुलय, ऑगस्ट हो ताका मॉनिटोरियम पिरियड मेळ्ळो स म्हयन्याचो. बट स म्हयन्यान कितें आसा, ताका 5 वर्सांचो लोन आसलेलो म्हणजे 60 महिने. हे आतां तेंच्यांनी कितें केलां, स म्हयने जे आमी पे करूं ना तेच्या लागून ताका मंथ्स वाडून दिलेले आसा आनी 66 मंथ्स केलेले आसा. म्हणजे मॉनिटरियमाचो पिरियड जाला कितें, 6 महिने जे भरूं ना, 60 महिने आसलेले ते 66 मंथ्स केला. सो 6 महिने वाडयले. हेज्या वयर तेंच्यांनी कितें केलें हांगा तुमकां दिसतले कशें मेन्शन केलें, एडिशनल इंट्रस्ट जे 6 महिने मॉनिटरियम पिरियड आसलो पळय थंयसर एडिशनल इंट्रस्ट मारलेले आसा बँकीन हे पळय 8,157, 16,487 आनी 24,000. टोटल ताका 48,000 रुपीज एका गाडयेचे उलयता, एका गाडयेचे 48,000 रुपीज ताका एडिशनल. ताजो नॉर्मल इंट्रस्ट आसा तो आसा, प्लस ताका 48,000 6 महिन्याक लागून एडिशनल. आनी हेवूय ताका भरपाक कितें केलेलें आसा बँकेन, पयलीं 60 महिन्याचे 68 मंथ्स केले, 66 मंथ्स केले, 6 महिने वाडयले. सो आयज तेंचे कडेन इनकम, तेंचे सेवींग म्हणटा ते कांयच उरलेलें ना. सो आयज खंय तरी गरज आसा बाबा हांकां, बाबा खंय तरी मदत करपाचें. आनी हांव मागतां आमचे जे चावी आमदार आसा
मुरमगाव तालुक्याचे आहे. एव्हरी टाईम हा त्यांच्याकडे मागित असलेलो पहिली सुद्धा मी आता सुद्धा परत मागता की हे बाबा टॅक्सीवाले असतात ते फक्त मुरमगाव कॉन्स्टिट्युन्सी न्यू वास्कोव असा कोर्ताली म्हणून असा दाबोली म्हणून असा. सो यांच्यानी सगळे चारही आमदारांनी एक येऊपाची गरज असा आणि बाबा यांच्या जो त्यांचा गव्हर्नमेंट असा गव्हर्नमेंटाकडे खरीतरी अपील करून ह्या लोकांक कितीतरी बेनिफीट दिवपाक लागून बाबा खंयचे इंटरेस्ट असा तो इंटरेस्ट तरी व्यू ऑफ करपाचो नाजाल्यार कितीतरी एक सोल्युशन काढपाची गरज असा. आणि स्पेशली हा मागता आमचो मुरमगावचो जो आमदार असा मिलिंद नायक त्याच्याकडे मागपाक सोदता की बाबा तू एक अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर असा आयज जेव्हा सगळ्यांचे धंदो बंद असलो तुझो एकट्याचो धंदो चलतालो पोटान कोलाचो ट्रक ट्रान्सपोर्टेशन चलताले सगळे चलताले तुझे ट्रक सगळे चलला ट्रान्सपोर्टेशन जितले असले ते ट्रक चाललेले. सो जेव्हा तुवें तुझो बिझनेस केला तुवें तुझे ट्रकचे इन्स्टॉलमेंट भरले असताले बट आयज खंय तरी हे आमचे मुरमगावचे कित्याक हे चडशे मुरमगावान लोक असतात. तेका सांगलेले की आमचे जे बँकेचे जो EMI असा तसेच वेहिकलचे जो इन्शुरन्स असा तो वे ऑफ करपाचो खंयतरी टॅक्स आणि किती किती असा ते रिलेटेड टू द टॅक्सी आणि ते लोनां सारखे ॲडजस्ट जातात तसे ते सगळे वे ऑफ करपाचे म्हणून माझ्या एक सरकाराक आणि ज्या बँकेक एक माझी विनवणी असा की तुम्ही ही जी आमका गाडयेक लोनां असतात ही लोनां आमका खंयतरी हे लोनां आणि थोडो टायम आमका रिलीफ दिवचो कित्याक एक तर आयज धंदो ना आता एअरपोर्ट वचून गेल्यार एअरपोर्टार काय धंदो ना आणि बोटी आमच्या केन्ना स्टार्ट जातल्यो ह्याची काय गॅरंटी ना पण हांव सरकाराक सांगूक सोदता हे बँके कडल्यान आमकां रिलीफ दिवचे. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को. राज्यात वाढत्यो कोविड संबंधात आपणाले अपेस लिपोवपा खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे निष्पाप जनतेक दोष दिता असो आणि हे निंदनीय असा असो आरोप आप पक्षाचे प्रवक्ते राहुल मांबरे हाणे केला. कोरोना दुयेंती हॉस्पिटलात वचपाक उशीर करतात आणि हाका लागून मरपाची संख्या वाढता लोकांनी कोरोनाची लक्षणं लिपोवची न्हय असे विधान मुख्यमंत्र्यांनी केला. सोय सुविधा सारखी नाशिल्ल्यान लोकांक हॉस्पिटलांनी वचपाक वेळ जाता आणि त्या खातीर मुख्यमंत्र्यांनी लोकांक दोष दिवचो न्हय असे आप पक्षाचे प्रवक्ते राहुल मांबरेन मुखार उलयले. कोविडाची जी वाढल्या प्रकरण ते लोकांचे धुकलले. डॉक्टर सावंत म्हणता लोक घरा बसता म्हणून कोविडचे केसीस वाढता. हॉस्पिटलात येणा सिमटम्स लिपयता म्हणून कोविड केसीस वाढता. आम आदमी पार्टी या वक्तव्याचो कंप्लीट निषेध करता. फाटी सांगिल्ले आम्ही मुख्यमंत्री तसेच हेल्थ मिनिस्टरांक तुम्ही माझी एम्पथी दोरा लोकां विशयी काळजी दाखया सगळी जबाबदारी तुम्ही इनकेपेबल इनएफिशियंट हे सरकार आमकां सगळ्यांक खबर जाल्ले आसा हे लिपोवपाक तुमची इनएफिशियंसी तुम्ही लोकांचेर थोपोवं नाका. जर तुम्ही म्हणटा लोक घरा बसता कोविड टायमार येना मुख्यमंत्री हांव विचारता कितल्यो एम्ब्युलन्सीस तुम्ही घाल्या हे सर्वीस करपाक. प्रायमरी हेल्थ सेंटर कोण पेशंट गेल्यार तो म्हणटा तुम्ही असा पॉझिटिव्ह असा टेस्ट आम्ही करना हॉस्पिटलात ॲडमिट जाय त्यांना हॉस्पिटलात बेड्स खंय असा. 1000 जर केसीस तुमची वाढता ताज्यो बेड्सची फॅसिलिटी कितें घेता. आम आदमी पार्टीन परत मागिल्ले फाटले येवपी तुम्ही ट्रान्सपरंटली सांगा कितल्यो बेड्स असा खंय खंय असा तुमचो डेली हेल्थ बुलेटीन येता ते फक्त बेडची कॅपेसिटी येता. वाय डोंट यू से दीस मेनी बेड्स एट दीस हॉस्पिटल ह्या तालुकांत ह्या हॉस्पिटलांत इतलो बेड्स आसा लोकांक इतलो फायदेशीर जातले ते लोकांचो कॉन्फिडन्स येतलो. तुम्ही लिपयता कित्याक तुम्ही अर्धे धापता अर्धे लिपयता असलो खेळ चल्ला आणि फक्त लोकांच्या दुकानात तुम्ही लेट पावल्यात. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगावकर म्हापशे. आता घेऊया एक व्यावसायिक विषय. दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इतानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला.
जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथींग ग्रोथ सो फास्ट, इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन. आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एंड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी दिवता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. बसले पळो नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेवन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसा उपरांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबऱ्यो. देशाचे प्रधानमंत्री हाच्या 70व्या वाढदिवसाच्या फाटभुंयेर 14 ते 20 सप्टेंबर मजगतीं लोकसेवा सप्ताह मनोवपाचें थारायलां. ते निमतान आख्ख्या भारतभर ह्या कार्यावळी जातल्यो. पणजेचे आमदार बाबूश मोन्सेरात हाणें सकाळ सावन वेगवेगळे सुवातांचेर वचून लोकसेवा सप्ताक मनयलो. सकाळच्या 11:30 ताणें दिशा स्कूल भेट दिवन थंयच्या भुरग्यांक गरजेचे भेटवस्तू दिल्यात अशी माहिती भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तनावडे हाणें दिली. देशा वांगडा गोंयातले 40 मतदारसंघांनी सेवा कार्य हे चालू आसा अशी माहिती ताणें मुखार दिली. पंतप्रधान नरेंद्र जी मोदी हांचो 70वो वाढदिवस आनी ह्या वाढदिवसा निमतान गेले 14 पासून 20 पर्यंत आमी 1 आठवडो वेगवेगळे असे कार्यक्रम आमी करतात. आज आमचे आमदार बाबूश मनशारा धनतेरी पणजी सकाळपासून वेगवेगळ्या कार्यक्रमांक सुरवात केली. आता दिशा स्कुलान ह्या स्कुलातल्या कार्यक्रमांक हांव तांचे बरोबर हांगा आसा. आज तांच्यांनी हांगल्ल्या भुरग्यांक जी कितें आपले बॅग आसा, स्कूल बॅग आसत, वॉटर बॉटल, सॅनिटायझर, मास्क अशें जे ह्या स्कुलान सांगिल्लें तें तांच्यांनी आज ह्या स्कुलांत दिल्लें आसा. आनी हे पळयता तांच्यांनी फुडल्यान पळयता सांगलें की तांचे कडेन कांय मागीर नासतना टीव्ही तांच्यांनी पळयली, ती जुनी टीव्ही आसा म्हणटा. आतांच ते हांकां सांगलें की आज तुमकां नवीन टीव्ही हांगा धाडून दिता. म्हळ्यार ह्या निमित्तान आमचें कार्य जें आसा हें लोकांक मदत करपाची सेवा सप्ताह म्हणून आमी हो सेलिब्रेट करता सबंद देशभर. आनी तशेंच गोंयांत सुद्दां आमी सगळ्या 40 मतदारसंघांनी अशें वेगवेगळे सेवा कार्य करत आसात. फाल्यां तांच्यांनी मागीर म्हाका दिसता बीच क्लिनींग दवरलेलें आसा. मागीर क्लिनींग आसत, बीच क्लिनींग आसत, मागीर एखाद्या कितें मदत करपाची आसत अशे वेगवेगळे उपक्रम आमी ह्या निमित्तान करतात. गोंयभर सुद्दां आज वेगवेगळे कार्यक्रम आसात. कांय मतदारसंघांनी ब्लड डोनेशन कॅम्प आसात. हांव हांगाच्या पयलीं सांताक्रूज हांगा ओळगो हांगासर पुलीस डिपार्टमेंटाक सॅनिटायझर, फेस कवर अशें वेगवेगळें साहित्य जें आसा हें तांकां दिल्लें आसा. आनी त्या प्रमाणे आज सुद्दां ह्या मतदारसंघान अशेच वेगवेगळे कार्यक्रम आसात. सांजवेळाचेर आमच्या तालिगांव मतदारसंघातले आमचे आमदार मंत्री तांच्यांनी टी बी हॉस्पिटल जें आसा त्या हॉस्पिटलांतल्या
सगळ्या पेशंटांक फ्रूट डिस्ट्रिब्युशनचो कार्यक्रम दवरलेलो आसा. आनी ताका लागून वेगवेगळे कार्यक्रम ज्या कार्यक्रमांतल्यान लोकांक मदत करपाक जाय. हातूंतल्यान सेलेब्रेशन म्हणजे व्हडले आमी उत्सव करना. सिन्स दीस इज अ डिफिकल्ट टायम टुडे वी आर सेलेब्रेटिंग द बर्थडे ऑफ ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टर हु इज द मोस्ट पॉप्युलर लिडर अँड अ स्ट्रॉंग लिडर हुम वी हॅव टुडे. सो वी आय थिंक प्राईम मिनिस्टर has advised all of us basically that we should not have we should not celebrate his birthday with prompt. So we are just doing a small offering as far as the Mother Teresa the thing is concerned for the senior citizens. So we pray to God that may the Prime Minister get many more helpful years to come to run this country, because we need a strong leader like the Prime Minister. सेलेब्रेशन कसं आज पहिल्यान पहिली तुमच्या माध्यमातल्यान आमचे देशाचे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदीजी पहिली म्हणणारे आमच्या मंडळाच्या वतीन आज त्यांच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान त्यांना शुभेच्छा दिता. आणि आज जे जो आमचा सेवा सप्ताहचं पार्टीचं चालू असा आज त्या निमित्तान आम्ही कार्यक्रमांक सुरुवात केलेली असा. आज आम्ही मदर तेरेसा या ट्रस्टचे वचन आम्ही फळांचे वाटप केलेले असा. आता आम्ही दिशा चॅरिटी दिशा स्पेशल चिल्ड्रन स्कूल जे असा ते आम्ही त्या भुरग्यांक जे त्यांचे किती रिक्वायरमेंट त्यांच्यानी आमकां सांगलेले जे त्यांना जाय ते आज आम्ही आमचे आमदार बाबूश मनसरात आणि पार्टीचे आमचे अध्यक्ष सदानंद शेठ तनावडे हांगा आयलेले. त्यांच्या हस्ते त्यांना जे किती त्यांचे रिक्वायरमेंट्स मागलेले त्याचे प्रेझेंटेशन केलेले असा. आणि असेच आम्ही हो कार्यक्रम आणि पुढे आमचा असतो. येता ते सॅटर्डे आमचं बीच क्लिनींग मिरामार आम्ही बीच क्लिनींग कार्यक्रम दौरला सकाळी 9 वरांचे. त्या निमित्तान आम्ही वेगवेगळे अशा तरेचे कार्यक्रम हे ऑर्गनायज केलेले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विलियम रॉड्रिक्स पणजी. NRI आयुक्त नरेंद्र सावयकर कोरोना दुयेंतीतल्यान बरे जावन परत आपणाल्या कामांक सुरवात केली. ह्या दुयेंतातल्यान बरे जावपा खातीर ज्या ज्या लोकांनी आपणाक आधार दिला सहकार्य दिला ताचे तशेंच फोंडेचे उपजिल्हा हॉस्पिटलातले दोतोराचे ताणें आभार मानले. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री भलायकी मंत्री तशेंच हेरांचेय ताणें आभार मानले. कोणाकय जर आपणाक कोरोना जाला अशें दिसता जाल्यार ह्या दुयेंतीक गंभीर लक्षात घेवन चाचणी करून घेवची अशी मागणी ताणें मुखार केल्या. कोरोना दुयेंसांतल्यान बरो जावन आज कामाक परत सुरवात केल्या. हे दुयेंस जेन्ना डायग्नोज जाले तेन्नाच्यान आज मेरेन ज्यांनी ज्यांनी सहकार्य केले ज्यांनी ज्यांनी आधार दिलो ज्यांनी ज्यांनी मदत केली त्या सगळ्यांचे हांव या समयाचे मना काळजातल्यान आभार मानता. फोंडा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे दोतोर डॉक्टर विकास कुवेलकर दोतोर आयोना बारेटो डॉक्टर स्मिता पार्सेकार थंयचे सगळे स्टाफ अमेय नर्सीस त्यांचा हेर सगळो स्टाफ यांनी त्या त्या समयाचेर जी मदत केली जी काळजी घेतली ताका लागून हांव ह्या टायमार त्यांच्या सगळ्यांचे आभार मानता. आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आरोग्यमंत्री श्री विश्वजीत राणे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे फुडारी भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते सगळे बरे मागपी हितचिंतक यांनी सगळ्यांनीच जो आधार केलो जी एक उबारी दिली ताका लागून या दुयेंसांतल्यान बरो जावपाक पावलो. हांव ताका लागून त्यांचे सगळ्यांचे आभार मानता. कोरोनाचे हे दुयेंस जे आसा हे दुयेंस आमी लायटली घेवपाक जायना अशें सगळे जाण म्हणटात. आणि त्याचे खातीर ह्या दुयेंसाच्या संबंधान जे कितें सिमटम्स आमच्या आमकां लक्षांत येतात आमच्या नदरेक येतात त्या बरोबर आमी दोतोरा कडेन वचप डायग्नोसीस करून घेवप हे गरजेचे आसा. योग्य टायमार जर वखद जाले योग्य टायमार जर दोतोरांचे मार्गदर्शन मेळ्ळे योग्य टायमार जर आमकां ट्रिटमेंट सुरू जाली जाल्यार हातूंतल्यान आमी सहजपणान भायर सरपाक शकता. आणि म्हणून ही काळजी घेवप ही आमची सगळ्यांचीच जबाबदारी आसा. तशेंच ह्या समयाचेर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की ह्या 17 दिसांच्या आयसोलेशनाचो जो पिरियड आसता त्या पिरियडांतल्यान भायर सरल्या उपरांत परत आमी जेन्ना आमचे रेग्युलर एक्टिविटीज सुरू करतात तेन्ना दोतोर आमकां जे सांगतात की तुम्ही मास्क वापरात तुम्ही सोशल डिस्टन्सिंग दवरून काम करात तुम्ही सॅनिटायझेशन करात तुम्ही नितळसाण दवरात की ज्याका लागून हे दुयेंस जे आसा हे दुयेंसाचो एका अर्थान तुम्ही बंदोबस्त करपाक शकतले. कारण हे दुयेंस
पैस करपा खातीर पैस दवरपा खातीर सगळ्यांचेच सहकार्य महत्वाचे असा आणि म्हणून या समयाचेर हांव जेन्ना सगळ्यांचे आभार मानता सगळ्यांची याद करता त्याचबरोबर सगळ्यांकडे न्याय मागणे करता की आम्ही सगळे जण म्हणून एकठांय येऊन यत्न करून एकामेकांच्या आधारान हे दुयेंस जे आसा ते पैस करूया कोरोनाचे जैत मेळूया आणि आम्ही सगळे जण एक बरो समाज एक बरी सोसायटी सगळे जण मिळून घडूया अशें म्हाका प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विलियम रॉड्रिक्स पणजी. आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाचो आज जल्मदीस आणि ह्या निमतान भारतभर सेवा सप्ताह मनयता आणि त्या नदरेतल्यान आयचो दीस हो महत्वाचो दीस असे उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर हाणें म्हणला. आयज दीसभर आपणें वेगवेगळ्या सुवात्यांनी भेट दिवन सेवा कार्य करपाचें काम केलां. गरजुवंता मेरे पावपाचो यत्न आपणें आयज केला असे उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर हाणें सांगले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या जन्मदिसाचे निमित्त साधून ताणें आपणाले मतदारसंघात लोकांक फळाचे रूप वाटले. आदरणीय आमचे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी यांचो आयज वाढदिवस आणि त्या वाढदिवसा निमित्तान आयज आम्ही जे आमच्या पार्टीने ठरवले की तारीख 14 ते 20 तारखेपर्यंत विविध असे कार्यक्रम करपाचे आणि त्या आयचो दीस जो असा तो खास दीस म्हणजेच ज्या ज्या वाढदिवसाच्या निमित्तान जेव्हा हांव एक सप्ताह मनयतात त्या सप्ताह भितर आमच्या सगळ्या गोंयभर वेगवेगळे कार्यक्रम जावचे जेणे करून कसलो शोर सारा हे करिनासतना व्हडली मोठे गाजावाजा न करता जे गरजुवंत जे लोक असतात जे जाऊ ते कसले म्हणजे कोण गोर गरीब असतात त्यांना जेवण पावप किंवा खं कोणाक दृष्टी पडणार जर वक्र दिवप किंवा काही लोकांक कानाक जर आयको येना तर तसली हेल्प करप किंवा काही साफसफाई करप झाडू रोवप असे अनेक उपक्रम करपाचे असो आदेश आमच्या पार्टीन हे केल्लो सविस्तर. आज त्या प्रमाणे आज आमच्या भाजपा मंडळाच्या वतीने आमचे संजय वेळीप आणि असंख्य आमचे टीम असतात तसे नगराध्यक्ष आणि आमचे सगळे इलेक्टेड मेंबर असतात यांच्या सगळ्यांच्या वतीने आज आम्ही अनेक कार्यक्रम केले. आज आम्ही सुरुवातीक आमच्या फातर्पा या भागांनी चॅरिटी ऑफ मशिनरी हांगा आमचे गरीब आमचो एक 100 आसपास जाणटी बायलो आशिल्लो थंय वचून आमी तांकां सहकार्य केल्लें आसा आनी दुसरे आमी इंग्रामळ भागांनी येवन थंय एक अशेंच एक दादले मनीस एक कडेन लेडीज एक कडेन जेंट्स ते थंय 100 आसपास आमचे कोण नासले अशे चॅरिटी ऑफ मशिनरी हांगा आमचे दादले आशिल्ले तांकां आमी तांकां सपोर्ट हे केल्ले आसा. ताजे भायर आमचे ऑर्फन भुरगीं अशे आसात ती सिस्टरी तांकां पळयतात त्या भुरग्यां कडेन आमी विजीट केली तांकां आमचे आमी आमच्या वतीन सपोर्ट केलो. मागीर आमचे काही आमचे म्युनिसिपल एरिया भितर आमी एक कमी कमी 11 वाड्यांनी आयज आमी झाडां रोपण केल्लें आसा झाडां वाटप केल्लें आसा शेतकऱ्यांक दिवप केल्लें आसा रोवपाचें काम केल्लें आसा बी बियाणांचें वाटप केल्लें आसा अशे अनेक उपक्रम आयज आमी आयच्या दिसांनी केले आणि अशेंच आख्खे गोंयभर आयज कार्यक्रम चलतात जेणे करून आमचे प्रायम मिनिस्टराच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान कसलोच सामको हांगा म्हणजे एक मोठी म्हणजे वाढदिवस म्हणल्यार मोठो शोर सराबा करिनासतना जे खरी निडी पर्सन आसात गरजवंत लोक आसात हांकां हेंचे कडेन पावप हांकां हेंच्या गरजेनुसार तांकां कितें फुल तीन पाकळे दिवप तांकां सहकार्य करप अशें कार्य आमी आज केल्लें आसात आनी हेजे उपरांत सुद्दां आनीक साफसफाईचें कार्य जावं मागीर 20 तारखेक आमी असो आनीक मंडळाचे वतीन कार्यक्रम दवरलो आसा जेणे करून सगळे कडेन वाड्यांनी वचून काही कडेन साफसफाई करप 25 तारखेक पंडीत दिनदयाळ उपाध्याय हांचो मोठ्या प्रमाणांत आमचो हांगा कार्यक्रम जातलो अशे अनेक उपक्रम आमी हे दवरले आसात आनीक ह्या मतदारसंघाक आमकां आयज मंडळाचे आमचे सगळे पदाधिकारी आनी सगळे म्हणजे इलेक्टेड मेंबर जे आसात आयज सकाळ साकून आतां पर्यंत असंख्य कार्यक्रमाक भरगच्च अशे ब्युरो रिपोर्ट प्राइम. देशाचे नेते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाच्या वाढदिवसा निमतान सेवा सप्ताह अभियानाचे आयोजन केला. या आयोजना खाला 14 सप्टेंबर ते 20 सप्टेंबर मेरेन वेगळेवेगळे कार्यावळीचे आखणी केला. 17 सप्टेंबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या जन्मदिसा निमतान गोंय राज्याचे भौशीक बांधकाम मंत्री दीपक पावसकर हाणें धार बांदोडेच्या प्राथमीक भलायकी केंद्रातल्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच दोतोरांक फळां वाटली. भलायकी अधिकारी संदेश मडकयकर तशेंच हांगचे हेर दोतोरांनी ह्या भागांतल्या लोकांक बरी सेवा दिल्या अशें ह्या वेळार मंत्री दीपक पावसकर हाणें आपणाल्या भाशणांत उलयले. डबल ट्रॅक जावं इलेक्ट्रिसिटीची ट्रान्समिशन लायन जी कर्नाटका साकून येवपाची आसा जावं नॅशनल हायवे पोलन अशें हे आंदोलन न्ही ही दर वेळ तालुक्याच्या लोकांची ही मागणी जे हे सगळे करता आसतना आमच्या सगळ्या विश्वासांत घेवन करा आनी 100% डेफिनेटली आमी हे सगळे प्रकल्प करता आसतना जो मानिनाचो विषय फाटल्या दिसांनी सुद्दां 2017 सोडटा आसतना पर टन पर किलोमिटर लोकांक जाय तसो दिल्लो आसा आनी हेजे फुडें सुद्दां आमचें सरकार आनी आमी सगळे
एकट्याने जाऊन सगळे विषय सोडले. संजीवनीचा विषय कसा आता पण सोडपात आमचा प्रयत्न असलेलो जो कामगाराचा विषय जे फार्मर जे आसा पूण पेपराचेर येता हे आंदोलन धारवडेच कित्याक जाता ना तशें नासता तें कारण धारवडे हो जो तालुको व्हडलो आसा आनी ह्या तालुक्याक सगळे बरोबरच हे आयल्ले आसा आनी ह्या सगळ्या हेतूंतल्यान आमी जशें फुडें वता तशें आमच्या केंद्र सरकाराच्या सहाय्यान आमी सगळे विशयाचेर मात करतले. प्रत्येक विशयाचेर गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेवन हांगा मातशे भायले एनजीओ येवन गांवांत फुडें घालपाचो प्रयत्न करता. तांकां थोड्याच दिसांक हेचें उत्तर मेळटलें की आमी कंप्लीट आमी शेनवाराक 4 वरांचेर आमी जी सांगड ट्रान्समिशन लायन जे सब स्टेशन येवपाचें आसा तेजी आमी मिटींग गांवकऱ्यांक दवरलेली आसा. म्हणजे ह्या प्रकल्पा बद्दल लोकांक कसो त्रास जावचो ना हेजे बद्दल म्हायती आनी कोणाचे जे दागे बिगे वेतले तांकां मिसगायड केल्ले आसा तेजेर आमी तिका सविस्तर म्हायती दितले. तशेंच फुडें काही दिसां भितर ह्या फोर लायन जी नॅशनल हायवेचो जो प्रकल्प जावपाचो आसा अनमोल घाट टू आमचे खंडेपारली वर त्या प्रमाणे आमी धारबांदोड्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरांत आमी भेट दिल्या आनी हांगा पळयलां आमचे हेल्थ ऑफिसर मडकेकर हांच्या नेतृत्वा सकयल फाटली कितलीशींच वर्सां लोकांक हे हेल्थ सेंटर बरी सेवा दिता आनी आयज ह्या कोरोना महामारीक आमचे जवळ जवळ आतां मार्चा साकून हे महामारी चालू जाल्ली आसा आनी ह्या संकटांत ते प्रत्येकाक म्हणजे प्रत्येक जे हांगा कोवीड टेस्टींग जाताले तांकां असो प्रतिसाद दिला तेणी कोणाकय केन्नाय बाबा आपले म्हणजे ते नाशिल्ले ते फर्माकडेन कोवीड केअर सेंटर पळयताले आनी हांगसर तेंचे बदलाक डॉक्टर बाबू विल्सन आशिल्ले तेणी तेंचे भशेनूच आमकां सर्वीस दिली. प्रत्येक टायमार ते अवेलेबल आसताले फोनाचेर आनी हांगा सुद्दां आनी अशी ही बरी सर्वीस सगळ्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर धारबंदोच्या सगळ्या स्टाफांनी दिल्ली आसा आमकां. स्थानीक आमदार आनी आमचे मिनिस्टर पावसकर ते सदांच आमचे फुडें आसता कसल्या कार्यान केन्नाय फोन लायल्यार तांणी आमकां केन्ना फोन घेतल्यार आमचे एकामेकाचें कॉपरेशन सगळ्या लेवलाचेर चालू आसता. तर हांव तुमचे आनी सगळे पत्रकार भाव कार्यकर्ते आमचो स्टाफ डॉक्टर सगळ्यांचे स्वागत करता. दोनूच उतरां ह्या पेंडेमिका लागून की आमी हांगा अविरत सेवा चालू दवरलेली आसा 24 तास बुधवार सोमार बुधवार शुक्रार हांगा 200 काल सुद्दां हांगा 200 लोक आसता. आमी मातशे गॅप कित्याक दवरता की गर्दी म्हणजे ऑल्टरनेटली आमी मातशे हाय फ्रिक्वेंसी दवरता आनी बाकीचे दीस मातशे कमी दवरता. आनी टेस्टींग आमचे दोनी स्वॉब टेस्ट आनी टू नेट टेस्ट म्हणजे आमचे तर्फे वाडदिवसाच्या निमतान आमी कितें जनतेची हे करपाक शकता तेज्या निमतान दोनूच सांगता की स्वॉब टेस्ट आनी एंटीजन टेस्ट आमची 24 तास जाल्यार चालू आसता. स्वॉब टेस्ट मागीर आमी आय डी हॉस्पिटलांत धाडटा आनी टू नेट टेस्ट रिपोर्ट ऑन द स्पॉट दिता. सो जे डेली जवळ जवळ आमचे 25 पेशंट तरी मिनिमम आमी हे करतात आयज सुद्दां आसा कळ्ळें न्ही. आनी ह्या हे रिपोर्ट आमी सान पेरेन तांकां दिवन जी कोवीड सेंटरां फोंड्या आमी फोंड्याकार सगळ्यांनी पुढाकार घेवन कोवीड जे 500 लोक आसा ताचो थोड्या सेंटराचो इन्चार्ज हांवच आसा. सो आमी आज परत 2-2.5 महिने जाल्ले लोकांक हांगसरल्यान आमचे धारबांदोडेचे उद्भव आमचे क्षेत्रांतल्या सगळ्या लोकांक वरान ते 10 दीस कशे बरे करतले हाजो आमचो सदांच प्रयत्न आसा. तर आमच्या लेवलार ग्रामीण भागांत जितले आमी ह्या एंडेमिकान सेवा जाता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकर सावड्डे. आयच्यो खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट नदर मारया आयच्या मुखेल खबरांचेर. शाळा सुरू करपा संबंदातल्या निर्णय 2 ऑक्टोबर उपरांत जातलो मुख्यमंत्री. सरकारान कोरोनाच्या नावान गोय राज्यात चलयला लुटमार शिवसेनेचो आरोप. सर्वोच्च न्यायालयात वता म्हणटा ती फकाणां जनतेक फटोवपाची काँग्रेसीचो आरोप. इतल्यान आयच्यो खबऱ्यो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637929244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.